लेवीशास्त्राच्या पुस्तकावेले वाचप. अवेस्वर 4. सर्वेस्परान मोइजेसाकडे उलोवन म्हणलें, इस्राएलीत लोकां लागीं उलय आनी तांकां सांग, आपणाक मन खोशी नासतना कोणेय सर्वेस्पराचो एक उपदेश मोडलो जाल्यार ताणें हे नेम सांबाळचे. याज्ञिकाचे ते पाप जायत जाल्यार ह्या पासत ताचो गुण परजेकूय लागता. तो एक खोत नासलोलो पाडो हाडटलो आनी आपल्या फारीकपणा खातीर तो सर्वेस्पराक भेटयतलो. तंबूच्या दाराशी ते ओम बोलयेचे तकलेर आपलो हात दवरतलो आनी थंय सर्वेस्पराच्या फुड्यांत ताका मारतलो. मागीर याज्ञीक ताचें इल्लें रगत घेवन तंबूत भितर वेतलो. त्या रगतांत आपलें बोट बुडयतलो आनी 7 पावटी ते पवित्र पड्ड्या मुखार उडयतलो. उपरांत धुपाच्या वेदीच्या 4 शिंगाचेर तातलें इल्लें रगत घालतलो. उरलोलें रगत तो ओम बेटेच्या वेदीच्या पांयाशी घालतलो, तंबूच्या दाराशी. ह्या बैलाची सगळी चोरब तशीच पोटांतली सगळी चोरब, चोरबे सयत 2 मुठपारयो आनी काळजा फिगडाचो बरो तो कुडको काडटलो. याज्ञीक ही चोरब व्हरून एकताराचे बेटेंत करतात ते परी ती वेदीर उलपायतलो. पूण जनावराची चामडी, उरलोलें सगळें मांस, तकली आनी पांय, पोटांतले सगळे जळया सयत सगळें व्हरून मैदानाचे शिमे भायर गोबर उडयतात थंय लांकडांचेर उलपायतलो. आख्खेच इस्रायल पर्जेन जर हें पाप आदारलां आनी सगळ्यांक तें बुजता, जरी सैराना कशें भायर तें घडलें, तरी हें पाप सभेमाजार परगट जालां तशें सगळीं परजां पातकाच्या फारीकपणाक एक पाडो घेवन सर्वेस्पराच्या तंबूशी येतलीं. परजेचे मुखेली त्या जनावराचे तकलेर आपले हात दवरतले आनी ताका थंयच मारतले. याज्ञीक ताचें इल्लें रगत घेवन जमातीच्या तंबूत भितर सरतलो. तातूंत आपलें बोट बुडयतलो आनी 7 पावटी ते पड्ड्या मुखार उडयतलो. धुपाच्या वेदीच्या 4 शिंगाक ते लायतलो आनी बाकीचे तो ओम बेटेच्या वेदीच्या पांयाशी जमातीच्या तंबूच्या दाराशी उडयतलो. ताची सगळी चोरब काडून ती वेदीचेर उलपायतलो. मागीर आपल्याच फारीकपणाक केल्लें तितलेंय ह्याय पाड्याक करतलो आनी हे परी परजेचें पातक भोगसतलें. उपरांत पयल्या बैलाक केल्लें तशें मैदानाचे शिमे भायर व्हरून तें सगळें उलपायतलो. हे तरेन परजेचें पातक भोगसन वेतलें. असलें पातक आदारता तो राज अधिकारी जायत जाल्यार ताका हें पातक कळीत करिना फुडें तो एक खोत नासलोलो बोकडो हाडटलो. ताचे तकलेर आपले हात दवरल्या उपरांत वेदीचे उत्तरे वाटेन ओम बेटेक मारतात थंय ताका मारतलो. ही भेट पातकाच्या फारीकपणाक. याज्ञीक जनावराच्या रगतांत आपलें बोट बुडयतलो, वेदीच्या 4 शिंगाक लायतलो
आनी बाकीचे रगत तो वेदीच्या पांयाशी घालतलो। मागीर एकताराचे बेटेक करतात तेच परी ताची सगळी चोरब वेदीर उलपायतलो। हे परी याज्ञीक राज अधिकारांच्या पातकाच्या फारीकपणाक भेट करतलो आनी ते बोगसतले। हेच पातक एका चालत्या मनशाचे जायत जाल्यार ते ताच्या तोंडार मारिना फुडें तो आपल्या फारीकपणाक खोत नासलेली एक बोकडी हाडटलो। बोलयेचे तकलेर आपले हात दवरतलो आनी वेदीचे उत्तरेचे वाटेन बेटेक जनावरां मारतात थंयच तिका मारतलो। याज्ञीक तिच्या रोगतांत आपले बोट बुडयतलो, वेदीच्या चारूय शिंगाक लायतलो आनी बाकीचे वेदीच्या पांयाशी घालतलो। मागीर सगळी चोरब काडून ती उलपायतलो। हेर बेटांनी करतात ते परी आनी तिचो परमळ सर्वेस्पराक मानतलो। हे तरेन याज्ञीक ताच्या फारीकपणाक भेट करतलो आनी ताका ते पातक बोगसतले। पातकाच्या फारीकपणाक मेंढऱ्यांतले जनावर हाडटात जाल्यार कसलेच खोत नासतना ते स्त्री जातीचे जावंक जाय। मनीस तिचेर आपलो हात दवरतलो आनी वेदीचे उत्तरे वाटेन तिका मारतलो। याज्ञीक तिच्या रोगतांत आपले बोट बुडयतलो आनी वेदीच्या चारूय शिंगाक ते लायतलो आनी बाकीचे रगत वेदीच्या पांयाशी उडयतलो। मागीर तिची सगळी चोरब काडून एकताराचे बेटेंत करतात ते परी सगळ्या हेर मासा सांगाता ती वेदीर उलपायतलो। हे परी त्या मनशाच्या फारीकपणाक सर्वेस्पराक भेट जातली आनी ताचे पातक बोगसतले।